भोव मुगळा सरेस्परा देवा तूं आदी आसलो आतां आसाय तुजी व्हड पदवी आनी राजवडकी तुवें हाती घेतलाय आनी तूं राजवडकी चलोवन आसाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिता तशेंच भोव मुगळा सुम्या सगळो दीस तुज्या पांयां तळा बसून तुजें उतर आयकुनची खुरपा तुवें आमकां दिलाय ह्या पासत आमी तुका अर्गां दिताना वय सुम्या तुवेंच म्हळाय म्हजेर आमी बापस तुमकां एक मजतदार पाठयतलो तो पवित्र आत्मा तुमकां सगळें शिकयतलो जें कितें हांवें तुमकां सांगलां तें सगळें तुमच्या उगडासा हाडटलो म्हणून वय भोव मुगळा सुम्या तूं कितें उलयलाय तेंच आमच्या उगडासा हाडन तेच जिणी आमी जियेवन तुका महिमा दिवंक तूं आमकां फावो कर हें मागणें आमी करता तेच तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 जेजू क्रिस्ता ते भोव मुगाळ बाबा भयण्यानो आनी देवाच्या भुरग्यांनो सोम्या भुकेन आमी आयल्या तुजें खाण दी आमकां सर्गीचो दी सोम्या आमकां भोव मुगाळ बाबा भयण्यानो ही बूक तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार कसली बूक सोम्याचें उतर आयकुनची आत्मीक बूक पवित्र आत्मो ती थांबयता सोम्याचें उतर दिवन आमच्या अंतस्करणां नितळ करता अंतस्करणाक घटाय दिता वय मू ही बूक तुका आनी म्हाका आसा जाल्यार येवचें वर्स मात्र न्हय सगळें जिणेंतलीं सर्व वर्सां आमच्या संतोशान वसानांत गी बऱ्या भलायकेंत वसानांत गी आशिर्वादांनी भरलेलीं जायनात गी खंडीत जातात मोगाळ बाबा भयण्यानो सकाळीं फादर जेरीन तांणी सांगलें काल संवसारांत एका दिसाचो संतोश आसलो वय मू पूण मोगाळ बाबा भयणीनो हो संतोश आमकां सदांच काल उराजी जाल्यार सोम्याच्या आत्म्यान आमी भराजे आनी सोम्याच्या पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका चलयजे मोगाळ बाबा भयण्यानो सकाळीं फादर जेरीन तांच्या शिकवणेंत ते सांगलें अराधान करतले सोम्याक नाकात ताजो पाटलाव करतले सोम्यांक जायजे कोण जायजे सोम्याक ताजो पाटलाव करतले मोगाळ बाबा भयण्यानो आनी सकाळीं बाबा विजया मुखांतरी आमी आयकलें बाबा विजयान आमकां सांगलें सोम्या जेजू क्रिस्ताक देवान तुज्या आनी म्हज्या जैताचो तारोक केला कितें केला सोम्याक जैताचो तारोक केला जेजू क्रिस्ताक तुज्या आनी म्हजी शांती केला जेजू क्रिस्ताक तुज्या आनी म्हजी जाणवाय केला आनी तेच जेजू क्रिस्ता थंय तुका आनी म्हाका एकवटांत हाडलां आयकलां मू कोणा थंय आमकां एकवटांत हाडलां त्या जेजू क्रिस्ता थंय मोगाळ बाबा भयण्यानो पळय आमी कितली भागी न्ही गी वय गी न्ही सकाळीं फादर जेरीन तांणी तो उल्लेख केलो न्ही गी फाटल्या 2 म्हयन्यांत कितलो लोक अंतरला न्ही गे आमच्या दोळ्या मुखार वय गी न्ही आनी कालच्या दिसा काल 25 तारीखेर ते कझाकिस्तानांत एक फ्लायट पडलें थंय 70 जाण अंतरले पाकिस्तानान अफगानिस्तानाचेर मिसायल घालें थंय 40 जाण अंतरले सिरियांत एक बॉम्ब ब्लास्ट जालो थंय कितलो लोक अंतरलो कालच्या दिसाच सुमार 200 लोक कालच्या दिसा अंतरला मोगाळ भावा भयण्यानो देखून फादर जेरीन तांणी सांगलें तुजो आनी म्हजो स्वास सोडला जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो कित्याक सोडला म्हूण चिंता म्हणलें वय मू कित्याक सोडला ताजी स्तुती करूंक ताका महिमा दिवंक ताज्या भिरांतेन जिवन ताका कितें मानवता तें करूंक तुका आनी म्हाका सोडलां मोगाळ भावा भयण्यानो बेश्टेंच तुका आनी म्हाका सोडूंक ना बेश्टें सोडलां गी ना कन्नडांत बरें म्हणटात उसिरिद्दरे शिवा शिवा सत्तरे शवा शवा म्हणटात उसिरिद्दरे शिवा शिवा सत्तरे शवा शवा वो स्वास आसा जाल्यार मात्र तुवें आनी हांवें देवा देवा म्हणूंक जाता ना जाल्यार म्हणूंक जायना तुका आनी एकल्यान राखाचें पडटा एकल्याक सोण वेतात तें देखून सकाळीं फादर जेरीनी सांगलें बाबा विजयानी सांगलें मोगाळ बाबा भयण्यानो आमचो स्वास दिला ताजी स्तुती करूंक म्हजी पर्ज ताजी स्तुती करूंक ताका महिमा दिवच्या खातीर हांवें रचल्या म्हूण आयकलें मू बाबा विजयान आमकां बरो दाखलो दिलो 10 कोडकारांचो कितले कोडकार तुका धरल्यार कितले जाले 11 आमकां धरना आमी उलोवया तूं त्या एका कोडकारांत आसाय गी कोडकारा सवय आसाय गी या देवातोन बरेपण जोडन उगडास नासतना फाटीं संवसाराक गेल्या त्या 9 जाणां कोडकारांत आसा गी म्हण चिंतून पळया म्हणलें वय मू कोणा ते तुमी आसात तो एकलो सोम्या थंय ताका भलायकी मेळ्ळें आशिर्वाद मेळ्ळें शांती मेळ्ळें तो उगडास दवरून परत परत सोम्याच्या पांयां तळा येवन सोम्यांक तो गाजोवंक लागलो मोगाळ बाबा भयण्यानो आज असली पर्जा जावंक ताणें तुका आनी म्हाका पळय आनी संवसारार हांव चिंता हे वर्साचे निमाणे दीस न्ही संवसाराचेच निमाणे दीस चल्ल्या बरें आमकां भोगना गी
हे न्यूसां हे खबरो ह्या संवसारांत कितें जावन आसा तें पळयतना हे वर्साचे निमाणें दीस न्हय मोगाळ भावा भयण्यानो, संवसारच अंतच लागीं पावल्या म्हणल्या बरें आमकां भक्तागी भोगाना तसलीं घडीतां जावन आसात. देखून आमी कितलीं खालतीं जाता पळया तितलें आमकां देवाचो पवित्र आत्मो चलयता. आयकलां मग तुमी? कोणाक देवाचो पवित्र आत्मो चलयता? खालत्यांक हे मात्र तो पवित्र आत्मो चलयता. आनी आमी कितलें गर्वी जाता पळया, आमी देवातय न्हय आमी संवसारांतय एक जावन वेता. कोणातय एक जाता. पराव्या राया विशयान तुमी आयकलां मू? पारोवो राय गर्वी गी खालतो, गर्वी आनी हांकारी न्ही गी. मैजे वचून सरेस्परा देवाचो प्रवादी मैजे वचून पराव्या लागीं सांगता, म्हज्या लोकांक सरेस्पराची स्तुती करूंक वचूंक सोड म्हणटाना तो कितें म्हणटा? कोण तो सरेस्पर? हांव ताका पळया. ताचे तशें म्हणल्या उपरांत कितली खरगां ताच्या भितर आयली वय मू. मूस आयले, जळारी आयले, माणके आयले आनी दाट कुपांचो काळोख आयलो, उदक आसलें रगत जालें, कितली खरगां आयली वय मू. जाल्यारय तो सोडता गी. पूण निमाणें ताज्या कुटुंबा भितरले म्हालगडे मरूंक सुरू जाले. कितें जालें? ताज्याच कुटुंबांत मरण येताना तो भियेलो मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी खालतो जाता आनी मैजेक सांगता, आतां तुज्या लोकांक घेवन वच आनी तुज्या सरेस्पराची स्तुती कर म्हणटा. तो केदळा भियेलो? मरण येताना भियेलो. आमी तेदोळ पर्यंत राखून रावचें न्हय. आतां ल्हानशे कश्ट विघ्न येतानाच आमी कितें करीचें? सोम्यांच्या पांया तळ आमी कितें करीचें? आमी परताचे मोगाळ भावा भयण्यानो. देवाची पदवी कितें, देवाची सकत कितें, आत्म्याचें बळ कितें तुमी आयकलें मो आज? आयकलें गी आयकूंक ना? आमचें तें बळ आसा गी. हॉर्लिक्स बॉल दिता गी, कॉम्प्लेन बॉल दिता गी, सांगा न्ही. आनी कितें बरें आसा संवसारांत? रिवायटल आसा बॉल दिता गी. कितें बॉल दिता तुका आनी म्हाका? देवाचो पवित्र आत्मो सक्तेन आनी पदवेन तुका आनी म्हाका भरता मोगाळ भावा भयण्यानो. आमी स्टेपना विशयांत आयकलें. संवसारांतले राय या सिनागोगांतले अधिकारी येवन ताजे मुखार जिखतात गी, जिखोवंक जातात गी. कित्याक ताजे मुखार जिखोवंक जायना? तो पदवेन भरला, तो सक्तेन भरला, देवाच्या आत्म्याच्या बळान भरलेल्या मनशा लागीं कोणेंय जिखोवंक, संवसारी मनशान संवसारी जाणवाय घेवन देवाच्या मनशा लागीं जिखोवंक जायना. तुमी त्या स्टेपना विशयान ध्यान दिवन वाचलां या आयकलां जाल्यार स्टेपन कोण? एक प्रवादी गी. प्रवादी न्ही, तो एक बोटलेर रांदपी मोगाळ भावा भयण्यानो. कोण तो? रांदपी. बोटलेर रांदपा खातीर ताका विंगड केल्लो सांपावलून. म्हाका भारी अजाप एका रांदप्याते असली देवाची सकत आनी देवाचो पवित्र आत्मो. कोणा ते? पाद्र्याबान सांगलें न्ही गी, असली सकत, असलें धैर्य, असलो पवित्र आत्मो गी अब्राहमांतावन सुरू करन जेजू क्रिस्ता पर्यंत सगळी सुवार्ता ताणें प्रगट केली. कसली सकत पळय. आज संवसारांत थोडे शिकवणदार आसा तांकांच पवित्र आत्मो चलयना, त्या रांदप्याक चलयला तितलो. आमी कितें जायचें? खालतीं जायचें, बोळीं जायचें, सादीं जायचें. त्या जाल्यार पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका कितें करता? हातांत घेता. आमी देवाच्या हातांत एक हातेर जाता. जायत्या बरें तुमी आयकलां न्ही गी. आमी जेन्ना खालती जाता देवाच्या हातांत आमी कितें जाता? एक हातेर जाता. हातेर पळया, सगळो हें धर्मशास्त्र पवित्र बायबल तुज्या म्हज्या हातांत दिला, देवान ताचे उतार दिला वय म्हूण. पळया, आमी ह्या संवसारांत एक पडी कश्ट येता, विघ्न येता, अनवार येता, पिडा शिडा येता, दुबळिका येता. आमी कितें करता? वयर पळयता वय मो, वयर पळयता. देव कितें म्हणटा? देव सगळा पळयता. अरे सायबा, बायबल आसा तुज्या हातांत, तातूंत सगळें आसा. तुजें बायल, भुरगें, कुटाम, बिजनेस कशें चलाची पुरो आसा की ना तूं? आमी बेश्टें वयर पळयता. देव सगळा पळयता. आसा तुज्या हातांत, तुज्या हातांत हांवें दिलां, सकला पळय. कित्याक वयर पळयता म्हणटा खंय देव? आसा की ना सगळें? सोम्याचें जिवीत आमच्या हातांत आसा की ना? आसा. पळया, ह्या संवसारान आनी संवसारांत थोडें करचें पळयतना आमकां कितें भोगता पळयतना न्ही गी? देवाची पदवी तांकां कळीत आसा गी. सोम्याच्या दुखेसाची कृपा कितें तांकां कळीत आसा गी. पवित्र आत्म्याची सकत ह्या संवसाराच्या लोकांक कळीत आसा गी. पूण तुका आनी म्हाका कळीत आसा की ना? कळीत आसा. वो बायबल वाचा. त्या बायबलांत वाचल्यार त्या मन जातीक वर एक देवाची पदवी कितें म्हूण कळीत आसा. कोणाक? मनशांक मात्र न्ही, मन जातीक वर एक देवाची पदवी कळीत आसा. एका कावळ्याक कळीत आसा एलिया प्रवादी कोण म्हणून. कोणाक? हां. एका गाडवाक कळीत आसा बालाम प्रवादी, बालाक प्रवादी कोण म्हणून. एका दर्यांत आसलेल्या माश्याक कळीत आसा योना प्रवादी कोण म्हणून. दर्यांत आसल्यो मासल्यो पेद्रू कोण, जेजू कोण सारकी वळख आसली. जेजून सांगतना मात्र जळांत येतल्यो, पेद्रून सांगतना वचून बरो न्हिदताल्यो न्हय.
ताका कळीत आसा कोण पेद्रूचें जाळ खंयचें जेजूचें जाळ खंयचें. पेद्रू केदळा उलयता, जेजू केदळा उलयता, मास्तल्यांक सारकें कळीत आसलें. आज भोव बेजारायची गजाल मोगाळ भावा भयण्यानो, थोड्या देवाच्या रस्त्याक देवाच्या भुरग्यांकच देवाच्या पदवेची सकत ना, सोम्याच्या कुरपेची सकत कळीत ना, देवाच्या आत्म्याची सकत कितें म्हूण कळीत ना. आज तुका आनी म्हाका कशें रचलां देवान, कशें विंचून काडलां देवान तुका आनी म्हाका. लाचार जावन गी बोळ नासलेल्या बरी आमकां केलां गी. आमी कोण? तूं जावन आसाय मंदिर देवाचे, देवान केलां तुका. आमी देवाचें मंदिर. सकाळीं पदजेरीन सांगलें स्टेपनाचेर तितले राग घेवंक नितीसभाच्या अधिकाऱ्यांक कारण कितें गे म्हणल्यार तुमी बांदलेल्या मंदिरांत देव जियेना. ह्या मंदिरांत देव जियेता म्हणटाना 46 वर्सां तेणी काम करून 46 years वय मू काम करून इतलो दुडू करचो न्हू, लास्टाक तूं देव जियेना म्हणल्यार तांकां राग येता गियेना. तुमी सांगा. पाद्रे केदारार सांगता 46 वर्सां 46 वर्सां काम केलें. सगळी ग्रेस्ताय वतली, सगळी कलाकारांनी वतली, जाणवाय वतली, निमाणें तांतूं देव रावना सायबा म्हणल्यार कशें जायत तांकां. देव खंय रावता? हांगा. आज देवाची पदवी कितें, सोम्यांची कृपा कितें, पवित्र आत्म्याची सकत कितें म्हण तुमकां कळीत जाल्यार तुमी आज हांगा आसात वय मू. नाजाल्यार वर्साचे निमाणे दीस संवसारांत इल्ली गम्मत मजा करया म्हण आमी वेता आसले. हांव आज तुवें आनी हांवें सारकें जाणा जाया आमी कोण मोगाळ भावा भयण्यानो. बाबा विजयानी सकाळीं तें उतर आमकां काण दिलां. परत्यान आमी आयकुया 1 Peter chapter 2 verse 9. आमी कोण म्हूण सारकें कळीत जाल्यार आमी त्या पवित्र आत्म्याक चिडकोनूच आमी आसता. आमी भायर सराना, पाटी सराना. पूण तुमी विंचून काडलेली परसां. आमी कोण? पळया, संवसारांत जायतो लोक आसा वय मू, पुरा लोक देवान आपयल्लोच. पूण आमी आपयल्ली मात्र न्ही, आमकां कितें केलां? बाबा विजयानी आमकां सकाळीं बरें सांगलें. निजायकी विंचून काडलें आमकां गी इस्रायल परजेक. इस्रायल परजेक देवान विंचून काडिल्लें. तांच्या खातीर प्रवादी धाडिल्ले, तांच्या खातीर सोम्यांक धाडिल्लो. पूण तांणी त्या देवाचेर विश्वास दवरलो गी ना, देखून तांकां सोडलें अन्य जातीच्यांक. आमकां ताणें कितें काडलें? विंचून काडलें. धर्माक विंचून काडलां गी. इस्रायल परजेक देवान धर्माक विंचून काडलो, देखून तांचें मोल ताका कळीत जावना. पूण तुका आनी म्हाका धर्मार्थ विंचून काडलां गी. कशें आमकां विंचून काडलां? वर्तें मोल दिलां. कसलें मोल दिलां? मग म्हजो केलाय, जीव म्हाका दिलाय, तुजो म्हाका केलाय. आमच्या खातीर सोम्यान कितें केलां? जीव दिला, रगत दिला, आनी तुका आनी म्हाका विकतें घेतलां, विंचून काडलां मोगाळ भावा भयण्यानो. देखून आमी कोण? मुखार वास. पूण तुमी विंचून काडलेली परसां रायाळ याजक वर्ग. आमी राय आनी याजक. आमी कोण? राय आनी याजक. आमी याजक मोगाळ भावा भयण्यानो. आतां याजक म्हणटाना आमीच याजक वय भावडता वरवीं. आमचो श्रेश्ठ याजक कोण? जेजू क्रिस्त आमचो श्रेश्ठ याजक. आनी आमी हांगा आसली हर एक याजक. अर्थ कितें म्हळ्यार संवसारांत आतां दुसरे याजक आसात पळया, तांच्या लागीं वचून म्हज्या पातकांचें बोगसाणें दी म्हणून आमी मागची गरज. आमी खुद्द याजक. पवित्र आत्मा तुका आनी म्हाका खुद्द बक्षिता. आमी खंयच्याय मनशा लागीं वचून म्हाका बक्षी म्हणून आमी भीक मागची गरज ना. आमी ते याजक खुद्द बोगसाणें जोडलेले पवित्र आत्म्या मुखांतर. आनी आमी कोण? भिकारी न्ही गे. आमी कोण? राय म्हण बेश्टें सांगल्यार पावना, ते गूण आसात गे आमच्या लागीं. आतां राय बापाय राय, पूत आसा, रायाक एक पूत आसा म्हण चिंता. यो पूत राया लागीं येवन डॅडी डॅडी म्हाका ब्रेकफास्ट दी म्हण भीक मागता गी तो. मागता गी तो. रायाच्या पुतान राया लागीं मागल्यार राय कितें करूंक आसा? एक कांसुलार दिवंक आसा. मागताय रे म्हज्या लागीं, हांव राय जाल्यार तूंय राय रे. अधिकार चलोवंक शिक रे म्हणटा पयलो बापाय पुताक. कितें म्हणटा? अधिकार कसो चलोवचो म्हण शिक रे. मागचें न्ही म्हणटा रायांनी. रायांक अधिकार चलोवंक मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी अधिकार कोणाचेर? वायट सक्तेचेर, खाळोकाचेर अधिकार चलोवंक तुका आनी म्हाका पदवी. आतां आमकां विंचून काडला राय जाल्यार आमी कोण? आमी राय. विंचून काडलो कोण? राय, पदवेदार राय. आमी ताजे सांगता राय मोगाळ बाबा भयण्यानो. आनी मुखार एक पवित्र राष्ट्र आनी देवान आपलेंच दायज करून घेतलेलो लोक. ओडोली फादर जेरीन सांगलें आमी पवित्र कित्याक गे म्हणून. देव कोण? पवित्र. आनी तोच पवित्र आत्मो तुका आनी म्हाका चलयता, देखून आमी पवित्र.
सगळीं पवित्र न्हय हांगा आसली सारकें आयकून घेया परच्या शिकवणें दी फादर जेरीन सांगलां आमी देवाक मान वातावं जाल्यार मात्र आमकां शांती आसा ना जाल्यार शांती रे तेरी कायल्ली 200 लोकां वयर आसात तुमी हांगा पूण कोण देवाक मान वातात ती पवित्र तांकां मात्र देवाचो पवित्रत्व चलयता मोगाळ भावा भयणांनो संवसारी लोकांक संवसाराची खुशी करतल्याक देवाचो आत्मा हातांत घेयना आमी पवित्र केदळा देवाचो पवित्रत्व तुका नेमका चलयता जाल्यार खंडीत आमी सांगेत आमी कोण पवित्र कित्याक देव पवित्र ताजें राष्ट्र पवित्र मेळ्ळें कितेंच थंयसर भितर सरचें ना जायत्या फावटी तुमी आयकलां ताका मनवाल्लीं पवित्र ताजी खुशी करतलीं पवित्र आनी मुखार आनी देवान आपल्यान सदांच कन्न घेतलेलो लोक काळोखांत थावन आपल्या विचित्र उसवाडाक तुमकां आपयलेल्या देवाची उत्तम कृत्या तुमी गासयसे म्हूण ताणें तुमकां विंचल्यान आतां काळोख म्हळ्यार संवसार वय मू उजवाड म्हळ्यार कोण जेजू देव वय की न्हय आमकां आमी एका वेळार त्या काळोखांत आसले वय मू आज सोम्यान ताजी वळख दिवन त्या काळोखांत हांव तुका नेमका विंगड केलां की करूं ना कशें विंगड केलां पळया मोगाळ बाबा भयणांनो एका वेळार आमी त्या संवसारांत आसले वय मू वय की न्हय अखेरेचे दीस निमाणे दीस भोवया खावया घुवया म्हणून पूण आज कशें तुका नेमका विंगड केलां पळया विचित्र उजवाडा काडला काळोखाच्या पदवेंतले काडला आनी देवाच्या राज्यांत हाण घाला म्हणटा सोम्याच्या हातांत तुका नेमका हाण घालांक गेलो ना सोम्याच्या हातांत घालां आनी कित्याक घालां ताजी उत्तीम आतां उत्तीम कृत्यां केदळ आमी गाजयची मागल्लें मेळच्या पयलें गाजयचें की मागल्लें मेळिल्ल्या उपरांत गाजयची आतां तुमी अर्गां दिता म्हळ्यार खंडीत मुखलें वार्स खंडीत पुरा मागिल्लें मेळटलें अर्गां केदळां दिजी पळया जेजू क्रिस्तान लाजाराक 4 दिसां उपरांत जिवंत उठयलो वय मू अर्गां जिवंत उठयल्या उपरांत दिल्लें की पयलें दिल्लें पयलेंच ताणें देवाक अर्गां दिल्लें आनी उठयलो ताका कितल्या दिसां उपरांत कित्याक तुमी जाणात की 4 दिसां उपरांत ताका कित्याक उठयल्लो म्हणून ह्या जुदेव लोकां मदीं एक बेविश्वास आसलो कितें आसलें बेविश्वास मेल्लो मनीस एक तीन दीस त्या फोंडांत आसता 3 दीस वरेक ताजो आत्मो त्या फोंडा लागीं गुवन आसता चवथे दीस तो आसना म्हणून देखून लाजार मेल्ल्या वेळार जेजू मुद्दाम जावन हांचो बेविश्वास काडच्या खातीर तो गांव सोडून गेल्लो दुसऱ्या गांवांक गेल्लो आनी केन्ना तो फाटीं येता चवथ्या दिसा तो फाटीं येता हांचो बेविश्वास 3 दिसां उपरांत देवाक कितेंच करूंक साध्य ना म्हणलेली अविश्वास ह्या जुदेवंतान काडच्या खातीर चवथे दीस येवन तो लाजाराक कितें करता जिवंत उठयता पूण अर्गां केदळां दिता पयलें दिता मोगाळ भावा भयणांनो येवचें वरस बऱ्या भलायकेन देवाच्या आशिर्वादांनी बेसावांनी भरी जी जाल्यार उरलेले कितले 4 दीस आसात पळया अर्गां दिवन काडा कितें दिवन काडीची बाबा रिक्सानान पयर भावडता विशांत देवाचे उदार दितना ताणें सांगिल्लें कितें येवच्या वर्सा पळयताय पळय ते मात्र उलय म्हणून बरी भलायकी शांती समाधान संतोष ते मात्र पळय पिडा पळयची की दुबळी काय मरण नाका पळोवचें कितें तुका जाय तें मात्र पळय आनी तें उलय म्हणून जेजू क्रिस्तान 5000 लोकांक न्ही कितले 5 उंडे आनी 2 मसल्यो 5000 लोकांनी जेवण जाल्या उपरांत अर्गां दिल्लें की पयलेंच मोगाळ बाबा भयणांनो अर्गां आमी केदळां दिवची मागुल्लें मेळ्ळ्यार अर्गां दिता ना जाल्यार दिना म्हणून आमी हट्टी जावचें न्ही आयच्या वांजेलां ते आसलें न्ही आमी हट्टी मनाचे म्हणून आमी हट्टी मनाचे जावचें हांवें मागला सम्या तूं खंडीत दिवंक आसाय आनी दिताय म्हणचें आनी आमी कितें करचें पळया हांगा आमी आयकलें उत्तीम कृत्य आमी गाजयची म्हणून वय मू कसली उत्तीम कृत्य म्हळ्यार आतां म्हाका बरें बिजनेस जालें उत्तीम कृत्यांगी म्हाका भुरग्यां जालें उत्तीम कृत्यांगी म्हजें घरचें लोन फारीक जालें उत्तीम कृत्यांगी न्हय कसलीं उत्तीम कृत्यां कोणाची उत्तीम कृत्य आमी गाजयची ऐका मातेवाचो वांजेल अवस्वर 20 आनी 8 19 वळयका कसलीं कृत्यां तुवें आनी हांवें गाजोवंक आसात कोणाक गाजोवंक आसा पळया मॅथ्यू 28:19 वाच देखून वसा आनी सोमेस्त परसांचे शीस करा बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी तांकां पवित्र स्नान दिया कितें करीची कितें करीची कोणाच्या नांवान वसाची बापाच्या नांवान वसाची पुताच्या नांवान वसाची पवित्र आत्म्याच्या नांवान वसाची पळया आजकाल तुमी युट्यूबार कोणी देवाचे उतार आयकून आसात जाल्यार हेर पास्टरांक तुमी आयकून आसात जाल्यार
हे पास्टर खंय वेतात थंय एक बॅप्टिझम टँक बांदतात. कसली टँक बांदतात? उदकाची पवित्र स्नान दिवची टँक बांदतात. हांगा देव गेल्ल्या पुरा कडेन टँक बांदा म्हणना, गेल्ल्या पुरा कडेन टांक्यांत बुडोवन काडा म्हणना. हांगा कितें म्हणटा की म्हळ्यार तुका आनी म्हाका ताका वळख खाल्ल्यांक देवाची पदवी कितें कळीत करा, सुम्यांची कृपा कितें म्हण कळीत करा, पवित्रत्वाची सकत कितें म्हण कळीत करा म्हणटा. कोणाक कळीत करीजे आमी? हें कळीत करीजे मोगाळ भावा भयण्यानो. कोणाची पदवी कळीत करीजे? म्हाका भारी अजाप कितें गे म्हणल्यार पळया, आजकाल थोडे आमचे विश्वासी भाव इगर्जेंत पवित्र स्नान घेतात, मागीर वचून आनी पास्टरा लागीं वचून टांकयेंत बुडतात. तेंय पावना, परत्यान वचून घेतात आनीकल्या कडेन. कितल्या फावटी घेतल्यार हांकां कांय फरक पडना जिणेंत. जेजू क्रिस्तान एकच फावटी घेतलें सर्ग उक्तो जाल्लो. कितें जाल्लें? ताणें एकच फावटी पवित्र स्नान घेतलें, सर्ग उक्तो जाल्लो. आनी कितल्या फावटी घेतल्यार आमचे स्वर्ग सोडा, आमचे मांडे चुकते जायनात, आमची मनां चुकती जायनात. कित्याक गी म्हणून? कित्याक म्हळ्यार कितें देवान सांगोना पळया तें आमी करनासा मोगाळ भावा भयण्यानो. सकाळींच्या शिकवणेंत फादर जेरीन सांगलां, बापाची पदवी कितें, सोम्यांची कृपा कितें, आत्म्याची सगत कितें म्हण तुका कळीत जाल्यार तूं किर्तनां गायताय, तूं उजवडांत आसाय आनी देवाची महिमा तुजेर परजळटा म्हणून. आयकलें मग? डॉक्टर संतोशान आनी भयणीन फॅन तांणी तांच्या भुरग्यांक दिल्लीं नांवां जाल्यार नांव दवरिल्ल्या वरवीं जाता की ना, त्या कृपेन चलिल्ल्या वरवीं. पळया, बापान पुताक धाडला, पुतान रगत वारून तुका आनी म्हाका सुटका दिला. परत मरण पावून परत बापाच्या उजव्याक बसून तोच पूत पवित्र आत्म्या रुपार आतां तुका आनी म्हाका बरें करनासा, भवन आसा आमचें सत तुका आनी म्हाका कळीत जायचे. समजलें मग? बापान कोणाक धाडला? पुताक धाडला. आनी पुतान रगत वारयलां, तुका आनी म्हाका सुटका दिला. मरण पावून परत सर्गार गेला, बापाच्या उजव्याक बसून आत्म्या रुपार आतां परत सुवार्ता परगट करून तुका आनी म्हाका बरें करनासा, सुटका दिवनासा. हें सत तुका आनी म्हाका कळीत जायची. देखून जेजून म्हणलें, वसा, बापाची पदवी कितें, सोम्यांची पदवी कितें, पवित्र आत्म्याची सकत कितें. तुमी इसाया प्रवादाच्या बुकांत, ह्या उगडापणाच्या बुकांत वाचल्यार तुमकां कळटा. सेरापीम आसात पळया, सेरापीम कितें म्हणटात ते सर्गार? पवित्र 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 3 पटी म्हणटात वय मू. कित्याक 3 पटी म्हणटात? देव पवित्र, जेजू पवित्र, पवित्रात्मो देखून 3 पटी म्हणटात मोगाळ भावा भयण्यानो. आज हें तुवें आनी सांगायचें, हें तुज्या आनी म्हज्या जिबेंत येयचें. ही उत्तम कृत्यां जावन आसात बापाची, पुताची, पवित्रात्म्याची. आमी एक पटी घर मेळ्ळें, कार मेळ्ळें न्हय, ही उत्तम कृत्यां न्हय, ही संवसाराची. उत्तम कृत्यां सरस्पराची मोगाळ भावा भयण्यानो. स्टेपना बरी आत्म्यान भरतना, सक्त्यान भरतना ताणें कितें पळयलें? कुसवार पळयलोय. कुसवार पळोवना, लाडू पळोवना मोगाळ भावा भयण्यानो. ताणें कितें पळयल्लें? सर्ग पळयलो आनी बापाच्या उजव्याक आसलो ताणें पळयलो. आज हें पळोवंक तुका आनी म्हाका, आनी हें पळोवंक मात न्ही हेरांक सांगूंक, आनी तूं आमी तयार करूंक. आतां पवित्रत्व आमच्या सांगात आसा की ना? पळया, हो पवित्रत्व कसो तुका आनी म्हाका चलयता म्हणून आमी इल्लेशें आयकुया. पयलें वाच जेरेमिया प्रवादाचो बूक अवस्वर 30:1 ओळ 30:3 तावन 30:4 वाच. जेरेमिया 31 वर्स 33 आनी 34 पयलीं आमी आयकुया. ते दीस पावतस इस्रायलाच्या घराण्या लागीं हो सल्लो हांव करतलो. आतां हेडिंग वाच, कसलो सल्लो? नवो सल्लो. नवो सल्लो, न्यू कवनेंट वय मग. एक नवो सल्लो, नवें एग्रीमेंट करता म्हणटा सरेस्पर. आनी ते एग्रीमेंट कितें? सल्लो कसलो आयका. उलयता सर्वेस्पर, हांव म्हजें धर्मशास्त्र तांचे भितर घालतलो, तांच्या काळजांचेर तें बरयतलो. हांव तांचो देव जातलो आनी ती म्हजी परसां जातली. तेन्ना एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. एकामेकाक कोणेय शिकोवची गरज आसची ना. सर्वेस्पराची वळख घेया अशें एकामेकाक सांगचें पडचें ना. कित्याक ती सगळीं म्हाका वळखतली, ल्हानातावन व्हडा पर्यंत उलयता तो सर्वेस्पर. कित्याक हांव तांचो अपराध बक्षितलो आनी तांच्या पातकांचो उगडास धरचो ना. पळया, हांगासर जेरेमिया प्रवादा मुखांतर सरस्परा देवान एक प्रवाद केला न्ही. ती कोणी एकामेकाक शिकोवची गरज आसची ना. सरस्परा तावन खुद्द शिकतेली
आणि वस उल्लेख जेजू क्रिस्तांनी केला जुवांव 54 वसवर 6 वळ 40 आणि 5 ऐकूया. जॉन चॅप्टर 6 वर्स 45 जेजू सांगता पळया ती सोमेस्त देवा लागचे खुद्द शिकतली. ती पळया यांचं जेरेमिया प्रवादेव दिशी कितें उलयल्लो सरेस्पर देव तेंचं जेजू उलयता ती सगळीं सरेस्परांतान खुद्द शिकतेली म्हणून प्रावाद्यानच बरोवन घाला. खंयच्या प्रवाद्यान बरयल्लें? जेरेमिया प्रवाद्याचो उल्लेख करता हांगा. कितें समजता तुका आनी म्हाका मोगाळ भावा भयण्यानो ह्या उतरा मुखांतर म्हणल्यार तुमी पळया परण्या सल्ल्यांत पळयल्यार प्रवाद्यांतय मात्र पवित्रत्व आसलो. कोणांतय? प्रवाद्यांतय मात्र. रायाक कांय तरी विचारीचें जाल्यार कोणा लागीं वसाचें आसलें? हर एका रायान प्रवाद्या लागीं विचारन चलोवंक आसलें. देव कितें सांगता, देव कितें म्हणटा, देवाक खुशी आसा गी ना गी म्हणून. आतां तशें गी, आतां पवित्रत्म्या खातीर तुवें कोणा लागीं वचून विचारची गरज आसा गी? सांगा. आतां सोम्या जेजू क्रिस्तान तो पवित्रत्म्या रुपार तुज्या आनी म्हज्या हर एकल्याच्या काळजान तो बिडार करना सागी ना. कोणायक आतां शिकोवची गरज ना, कोणायक सांगची गरज ना, समजोवची गरज ना. कित्याक सोमी सगळ्यांच्या काळजान आत्म्या रुपार रावन खुद्द सरेस्पराची वळख दिता. तुका आनी म्हाका जिविताच्या वाटेर चलयता की चलयना. ओडोली पाद्र्याबान बरो एक दाखलो दिलो. एक पेटो संशा पळोवन धांवतलो, बाकी आसले पेटे तुम्ही खंयचे विचारले न्ही गी? काय म्हणजे पळोवन धांवतात गी न्ही, कोणी धांवता म्हणून बेश्ट्या पाटल्या धांवतात गी म्हणून. देखून रेती रेखेतल्या बाबा भयण्यानो देवाचो आत्मो तो बापाचो प्रेरक आत्मो तुका दिसता जाल्यार मात्र आत्मीक जिणेंत धांव, नाजाल्यार कांय प्रेजण ना. नाजाल्यार कांय प्रेजण ओ तो भाव येता, ही भाव येता, कारार एक शीट आसा, हांव येता गुंपाली गोविंदा, कांय जायना, कांय जायना तांतू. ती वेतात देखून हांव वेता, कांय जायना. तुका काय दिसता, तुका काय योजन आसा, तुका काय हासील करचें म्हण आसा जिणेंत, तर मात्र यो मोगाळ भावा भयणी. नाजाल्यार आमची अवस्था त्या पाटल्या पेट्या मरी जातली. तशें जालें, कांय फायदो ना. मागीर पाद्र्याबान ते पद एक सांगलें न्ही स्पॅनिश पद, पेलिक्सा नालय रे. आमकां कळटाय पवित्रत्व कितें उलयता म्हणून. तुवाल वाडलय रे. आतां आमकां सारकी कोंकणींचो समजना न्ही गे, स्पॅनिश खंय समजाता. पवित्रात्म्याची भास तुका आनी म्हाका समजना तर कांय करूंक जायना आमकां. स्पॅनिशूच आयकतले मागीर. तो कितें सांगता की हांव कितें करता गे, तुम तुम्हारा करो हम हमारा करेगा. शैतान को मौका दोगे तो वो आपको धोखा देगा. किसको मौका देगा? शैतान को मौका नहीं दिया तो आपको धोखा नहीं दिया. शैतान को मौका देगा तो वो आपको धोखा देगा. परत परत ऐका. तुझे थंय देवाचो पवित्रत्व जियेता, कोणाचीच वळख कोणेय तुका दिवची गरज ना. हुडोली फादर जेरीन सांगले बापाचो प्रेरकत्व तुमचे थावन उलयतलो. म्हाका पळया कोण उलयते आसा आतां. म्हजे हात पांय बांदून घाला, आतां पांय बांदून घाला, पळया कोण उलयता पळया म्हजे थावन. बापाचो प्रेरकत्व उलयतलो. सरेस्पराची वळख तो तुका खुद्द दितलो आनी तूं हेरांक दितले. कोणाय थावन शिकची गरज ना. आज बायबल क्लासीक वेतात आनी बायबलाची PhD खंय, सेमिनारी खंय, कांय गरज ना. जर देवाचो सत्यवंत आत्म्याच्या अधीन तूं जालाय, हांव जाला, आमकां कांय चलोवची गरज. कित्याक योएल प्रवाद्या मुखांतलो प्रवाद पयलोच केला. येतेले दीस योएल चॅप्टर 3 वर्स 1 ऐका. योएल प्रवाद्याने प्रवाद केला. येतेले दीस लोक कुस्वाराच्या वाटल्यो बश्यो उडयतलो सकयल म्हणटा. ऐका ऐका. योएल चॅप्टर 3 वर्स 1 ऐका. ह्या उपरांत सगळ्या मनशा कुळाचेर हांव म्हजो आत्मो घालतलो. फादर जेरीचेर मात्र, ब्रदर अँड्रूचेर मात्र. पळया देव पक्षपाती गी नाही. सगळ्या मनशा कुळाचेर तुमकांय ते भाग आसा, म्हाकाय तें आसा. सगळ्या मनशा कुळाचेर कितें येतलें? हांव म्हजो प्रेरक आत्मो. प्रेरक म्हणून फादर जेरीन सांगलें वय अर्थ कितें प्रेरक म्हळ्यार तो तुका प्रेरण दिता, वाट दाखयता, शिक्षण दिता मोगाळ भावा भयण्यानो. आनी बरें आमकां समजून दिलें वय जाणवायेचो आत्मो तुका जाणा करता. कोणा भशेन जाणा करता? जाणा जा मनशा. समजणेचो आत्मो कोणा भशेन समजणी दिता? भिरांतीचो आत्मो कोणाच्या भिरांतीन चलोवंक शिकयता? तो. आनी मुखार वास. तुमचे पूत आनी तुमच्यो धुवो प्रवाद करतली. तुमचे जाणटे सपना सपनेतले आनी तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले. कोणी मालगडी न्हिदल्यान जाल्यार तांकां उठय नाकात. बिरमत स्वप्नां पळोवन आसतली. देवाचें उतर म्हणटा मालगडी कितें करतली?
हां खंय जे दोळे जेमेले जाल्यार जेमक सोडा तांकां सोपान पळयत जाल्यार पळोवन दी मागीर वचोंक का फोंडाक ताज्या पयले कोणी पळोवन दी तरणाटे कितें करतले खंय तुमचे पूत आणि तुमचे धुवो हां धुवो आनी पूत प्रवाद करतली आतां म्हजी धूव करनत आसा प्रवाद वाचून आसा हां हां मागीर तुमचे जाणटे सपना सपनेतले जाणटे सोपणातेले आणि तुमचे तरणाटे दर्शना देखतले वडोल फादर जेरीनाचे विरोध सांगला तुम्ही ऐकाला कशें सांगले वडोल फादर जेरीन आजकालच्या तरणाटे दर्शना पळयतात की मोबायलांत आसात आं तरणाट्यां भितर मोबायल म्हणलेलो देंवसाराचो ओत्मो रिगला आनी आजकालच्या मालगड्यांक आशा म्हणलेलो देंवसाराचो ओत्मो तांकां पळयतात म्हणजे सपनां पडनात हांवें पयर एक व्हिडियो पळयल्लो एक पेपरार न्यूजांत एक व्हिडियो आसलो बापाय ड्रायव्ह करता आनी धूव सायडीर आसा आनी सद्या देंत आसा धूव बापाय म्हाका 50 किलो लांब आसा धूव सायडीर बसतना आतां ड्रायव्हिंग करतना तुमी जाणात कुशीन बसलेल्या जागो आसल्यार बरें वय मू ते वयलो एक्टीव आसता ताका न्हीद दिल्ली पळोवन मागीर आमकांय कितें गाडी चलयतल्यांक आमकांय न्हीद येता तो दुवेक केल्यार उठयता दुवेक उठोवच्या खातीर ते दुवेचो शू आसा पळय पांयांक घाल्लो तो शू ह्या कुशीन येता तो बापाय ताका उठोवच्या खातीर शू ताका दिता हें भुरगें तें शू घेता हातांत आनी पट्टा फोन म्हणून तेले न्हीद येत आसा बापाय असो दिता ना तें कितें चिंता फोन म्हणून असो घेता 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 मागीर नाकाक लो तो शुवाचो फोन पळयता हांगा तो लंब आसता शू अशें फोन पळयता अशें पळयता मागीर बापायक पळयता लो सकला घालता म्हणल्यार न्हीद येत आसल्यार ध्यान खंय आसा पळय आनी आमची तरणाटी कितल्या दर्शनांत भरल्यांत कसली दर्शनां पळय आमच्या तरणाट्यांक पूण मोगाळ भावा भयण्यानो एक दीस येतलो म्हणटा देव हे तरणाटे मोबायलां उडयतले बाबा विजयानी सकाळी सांगलें त्या भांगाराक मोल आसचें ना ह्या डॉलराक मोल आसचें ना उडयतले आनी कित्याक उडयतले म्हळ्यार ह्या मोबायला ह्या भांगारा ह्या डॉलरा श्रेश्ठ आसलें एक दीस सगळें देव तुका आनी म्हाका दितलो हो सरस्वराचो प्रवाद वो खाली वेता गी येतेले दीस म्हणटा त्या दिसांनी सगळ्यांक कितें देणें मेळटलें मोगाळ बाबडीनो आतां विंचून थोड्या थोड्यांक मात्र आसा कोणें देवाची खुशी केला तांकां आतां आसा पूण सगळो एक काळ येतलो सगळीं देवाची खुशी करतली आनी आत्म्याचें देणें कितें करतली हांव ह्या दिसाक राखोन आसा उरल्यार पुरो ते दोळोरेक म्हाकाय शिकोवन दिवची गरज ना बसून आयकल्यार पुरो वय मू वय गे न्हय हांगा आसल्यार तो हर एक आत्म्यान भरतना कशें जायत देवाक महिमा कशी जायत देवाची सोबाय कितें जायत देवाची उत्तीम कृत्यां कशी गाजयता आमी वय मू वय गे न्हय आतां पळया एकलो गाजयता एकलो कुरवाता हां एकलो गाजयता एकलो कुरवाता एकलो डॅन्स करता एकलो पडला कित्याक हर एकल्यां की तोच आत्मो चलयना म्हणलेलें एक कशें दिसता आपल्या दृश्य देखून म्हणटा येतलेले दीस मोगाळ भावा भयण्यानो मुखार आमी आयकोवया आतां आमी आमची कुटुंबां ह्या येण्याक तयार जायचे मोगाळ भावा भयण्यानो कसले येण्याक हां ह्या आत्म्यान भरच्या खातीर ह्या आत्म्याची देणी आपणावच्या खातीर ह्या देण्यान आमी चलच्या खातीर आमची कुटुंबां आनी आमी तयार जायचे म्हणटा त्या विशयान आमी आयकोवया एपेसकारांक बरयलें पत्र अवस्वर 3:15-19 एकच वळ आमी आयकोवया एपेसांचे 3:15-19 पयलें 15 वळी एक वास सर्गी आणि संसारी हर एक कुटुंब आपले नाव ताचे तावन घेता कोणा तावन घेता ताचे तावन म्हणल्यार जेजू क्रिस्ता सावन सोम्यान थावन तुजें आनी म्हजें कुटुंब सुरू जाता मोगाळ भावा भयण्यानो पळया कुटुंबां सरकारी आसात कुटुंबां संसारी आसात सर्गी कुटुंबां संसारी कुटुंबां कोणाच्या नांवान चलतात सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान ती कुटुंबां चलतात मोगाळ भावा भयण्यानो जावं देवदूतांचे जावं आंजांचे जावं सेराफिमांचे जावं ह्या संवसारांत मनशांचे सगळ्यांची कुटुंबां कोणाच्या तुमी जाणात न्ही की जेजू क्रिस्ताचे शीस सुवार्ता प्रगट करूंक कर्ण फाटीं आयिल्ले ताणें कितें म्हणलें सोम्याक सोम्या तुजें नांव काडल्यार देंवचार सयत खाल जावचें म्हळ्यार तुमकां गोत्त आसा मू अधीन जातात ताका दोशीना कामळां दोशीना ताका नाडिना कामळां नाडिना थंय तावन वसाना कामळां तो वसाना पळय कसली पदवी पळया सोम्याच्या नांवान मोगाळ भावा भयण्यानो कोणाच्या नांवान सोम्याचें नांव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नांवा महिमा देवून तुम्ही बायबलांत वाचला न्ही की सोम्याच्या एका
उतरान दिवसार सोंड धांवतेले खंय पिडा गुण जातीक कितल्या उतरान 1.5 वरां तो प्रीच करिनातलो एकच उतार एकाच उतरान देवसार धांवतेले एकाच उतरान पिडा शिडा ताच्या गुण जातली मोगाळ भावा भयणानो तसली पदवी ताच्या नांवांत बापान दिल्ली तुम्ही पोरण्या सोल्ल्यांत वाचला या आयकलां जाल्यार इस्रायल पोरजेन दुस्मनांच्या दगदणेंतून वांचाचे जाल्यार हर एकल्यांच्या दरवट्यार कितें लावंक आसले कितें बकऱ्याचें रगत लावंक आसलें त्या दळा मात्र त्या दुस्मनाच्या नासांत तांणी बाचाव जायत आसले वय मग त्याच प्रकार आज तुजें आनी म्हजें कुटाम ह्या संवसारांतल्या काळोखाच्या नासांतलें बाचाव जायचे जाल्यार तुजें आनी म्हजें कुटाम सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवाचेर बांदून हाडिची सकाळी ब्रदर विजयन सांगला खंयचोय सांत ह्या सांतीन ह्या राय ह्या पदवेदारने सोम्याच्या नांवान तुजें आनी म्हजें कुटुंबां उबी रावाची कित्याक ताका सोम्यांक देवान तुज्या आनी म्हज्या जैताचो तारोक केला कितें केला जैताचो तारोक केला आनी प्रामाणीक मनशाक देव तें जैत दितलो म्हण बायबलांत बरयलां सकाळी आमी आयकलें ताज्या नांवांत आसा महिमा ताज्या नांवांत आसा सकत ताज्या नांवांत आसा शांती ताज्या नांवांत आसा जिवीत सकाळी पद जेरीन सांगलें बापान आमकां जीव दिलो पूण जिवीत म्हणलो सोमीत तुका आनी म्हाका दिलो हर एकल्याच्या कुटुंबांनी जिवीत जोडीची कितें जोडीची जिवीत जोडीची कोणाच्या नांवान सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तें जोडीची दुसऱ्याच्या नांवान ना पळया उगडा मागीर हांगा पाटी उगडापणान सुबक वस्तर 12-11 वळयका रेवलेशन चॅप्टर 12:11 वाच शेळयेच्या रक्ता वरवीं आनी आपणे परगट केल्ल्या संदेशाक साक्ष दिवन तांणी तांचेर जैत वेला कशें जैत वेलें 2 संगती आसात हांगा एक शेळयेचें सोम्या जेजू क्रिस्ताचें रगत आनी एक कितें आज तुमी आयकलें फादर जेरीन आमकां सांगलें स्टेपनाक मरण मोरोंक कारण कितें सोम्याचो संदेशाक साक्ष जावन उबे रावल्ल्या वरवीं वैगी न्हय पाद्र्याबान बरें आमकां कसो नियाळ दिलो पळया पावलून स्टेपनाचें मरण दोळ्यान ती पळयलें वय मू उपरांत पावलू त्याच सोम्याच्या रक्ताक साक्ष दिवन त्या संदेशाक साक्ष दिवन आपुणी मोरोंक तयार जालो की जावना ही साक्ष मोगळ भावा भयणानो आज फादर जेरी तांकां ह्या सुवार्थेंत येवचे दगद कश्ट पळोवन हांवें साक्ष जावन हांवें तयार जायचे मुखार ह्या भावांनी आमी तयार जायचे ते कश्ट सोसूंक ही साक्ष बेजार करिनाकात थोडी तुमी भाव भयणी आमी थोडी कितली हांगा वर्सां भावार्थ्यांची चड चड जातात पळया तितले आमी भावार्थांत आळशी जाता न्ही जाय की तुमी म्हाका सांगा हांगा साक्ष दिवचो पोरनो लोक की नवो लोक नवी नवी आयिल्लीं कुडले साक्ष दितात विश्वास आपणायतात पूण जायतीं वर्सांतून आमी आसलीं आहा पळया आमी तशींच आसा एक तुमी उगडास दवरा कितलीं वर्सां तुमची जाल्यार कांय फायदो ना केदोळ पर्यंत तुमी संदेशाक साक्ष दिनात देवसार तुमच्या कुटुंबांतलीं कामां नाश करूंक जायना ह्या संदेशाक साक्ष दिवची सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या रक्ताक साक्ष दिवन उबे रावल्यार मात्र देवसारान तुज्या आनी म्हज्या कुटुंबांतलो खाडो काडूंक जाता ना जाल्यार काडूंक तुमी पळया तुमी थोडीं कितलीं वर्सां जावन आसात तुमी पूण तुमकां कांयच बरेपण लाभना येतात चलतात कारण कितें त्या सोम्याच्या रक्ताक तुमी साक्ष जावनात आनी ह्या संदेशाक साक्ष जावन तुमी उबे रावनात रावल्यार खंडीत काळोखाची कामां नाश करता सोमी तुमच्या कुटुंबांतलीं ना पिडा शिडा ना रीण ना दगदणी ना दुस्मान कांयच रावचें ना फादर जेरीन ह्या कंतराच्या बुकांत तुमी जाणात जेजू क्रिस्ताच्या अमोलिक रक्ताचें संरक्षण म्हणून दिलां वय मू हातूबारा कितलीं जाणां सकाळीं उठून हें मागणें म्हणटात मस्त लोक आसा कित्याक म्हळ्यार मुगाळ भावा भयणानो हांव कितें करता म्हण तुमकां सांगता हांव सकाळीं उठता इल्लें अर्गां दिता मागणें करता तो वेळ जाताच हे सगळे सोम्या जेजू क्रिस्ताचें ते अमोलीक रक्ताचें मागणें म्हणून जातेर सोम्या जेजू क्रिस्ता हें भोव पवित्र अमोलीक रगत म्हज्या पत्नी शांतीचेर म्हज्या भुरग्या अनिशाचेर म्हजेर म्हज्या आत्मीक वडील फादर जेरीचेर सेवा दितल्या सेवकांचेर हांगा आयकूंक येतल्या लोकांचेर आमच्या घरांचेर जाग्यांचेर फुलां झाडां पळवस्तू मनजाती सुकळीं सावजां वाहनांचेर खावच्या जेवच्या वस्तूचेर पिवच्या उदकाचेर वापरच्या हर एका वस्तूचेर मुखल्यान पट्टान उजव्याक आनी दाव्याक घाल संपूर्ण रक्षण आनी संरक्षण हांव जोड घेता म्हणटा पळय एक काळोखाची वायट सकत म्हाका दसून दी मागीर त्या अमोलीक रक्ताक इड तेजे ती एक फावटी वय तूं घालताय भवारी ती वय दांटून येवंक कोणाकच पदवी कोणाकच सकत
कसलीचे काळोख सगत तुझ्या कुटुंबात वेडो घालूंक जायना मुगळ भावा भयणानो. वाईट खबरेची भिरांत तुका आसची ना म्हळ्यार सरेस्परा देवान केदळा त्या अमोलिक रक्ताचे संरक्षण ह्या संदेशाक साक्ष तूं आनी हांव जाताना आमची कुटुंबां ह्या संदेशाक साक्ष जावन उबी रावताना. संवसार कितें दिता तुका आनी म्हाका? कांय दिना संवसार. सगळी बसवणी सगळें प्रोटेक्शन रक्षण सोम्यांतय मात्र आसा मुगळ भावा भयणानो. आनी कोणाय थंय ना. सगळ्या संवसाराक सुडका दिल्ली ह्या अमोलिक रक्तान मुगळ भावा भयणीनो. तुका आनी म्हाका जैत दिता, सुडका दिता. पयलें थावनी पोरण्यासल्ल्यान तुमी पळया, रक्ता विणे बचावी ना. रक्ता विणे बचावी खंय सरी ना. आनी खंय रगत आसा थंय दुस्मान दोशी ना. जेजू क्रिस्ताचे अमोलिक रगत तुमी तुमचेर मागता जाल्यार नो BP, ऑलवेज हॅप्पी. कोणा BP आसा ती सांगा. नो BP. हांगा भाऊ आमचो जॉर्जी आसा, भाऊ दट्टू, जॉर्जी दट्टू आसा. ताणें सांगलें तुमी आयकलां मू. हें कितें जावन आसा देवाचें? BP आसल्यार कितें म्हणाजी? गेट आउट फ्रॉम हियर. शुगरा कितें म्हणाजी? कुसवार भितर गेल्यार कितें म्हणाजी? तो गेला. देवाक मान मानतल्यार कितें म्हणाजी? गेट आउट. सम्या जेजू क्रिस्त अमोलिक रक्तान धुता गेट आउट. पळया मागीर कसली वायट सकत तुमकां येवच्या वर्सा दोस्तेली पळया. कांय ना दोशी ना. ताचे मुखार कांय ना. आतां पाटी यो एफेस 3:16 वाच आता. तो आपले महिमे भरीत संपत्तेत आपल्या महिमे भरीत संपत्तेत पवित्र आत्म्या मार्फत तुमच्या अंतस्करणाक घटाय देऊन तुमका दृढ करूं. कुडीक घटाय म्हणून कांय जायना. उडोली फादर जिरिसाना थोडी मोठी थोडी बारीक कांय फायदो ना. घटाय खंय मेळाची? अंतस्करणाक घटाय मेळाची. अंतस्करणाक घटाय दिवची कोणे? देवाच्या पवित्र आत्म्यान सोम्यांचे उतार दिवन ती जाणवाय तुका म्हाका दिवन अंतस्करणाक तो घटाय दिता. कुडीची घटाय तुका म्हाका कांय करूंक सकाना मुगळ भावा भयणानो. आनी पळया मागीर हांगा फाटी येयल्यार आमकां कळटा 1 Peter chapter 1:23 ऐका. थंय सांगता पळया, अंतस्करणाक घटाय कोण दिता? कशी मेळटा आमकां तुका आनी म्हाका? कारण सासनाक जी येतल्या आनी बाळतल्या देवाच्या उतरां मार्फत तुमकां पुनर्जल्म लाभला. हो जल्म विनाशी मनशा थावन न्हय, बगार अविनाशी देवा थावन तुमकां मेळ्ळा. 2 जल्मा विशयात हांगा देवाचे उतर उलयता. कितले जल्म? एक जल्म विनाशी आनी एक जल्म. आतां विनाशी जल्म म्हळ्यार खंयचो? म्हज्या बापायन म्हाका वाल्लीन दिला वय मू, तो विनाशी जल्म. तो सदांकाल आसतलो गी? तो काबार जातलो. कित्याक म्हजो आजो मेला, आज्याचो पूत वाल्ली मेला, वाल्लीन म्हाका जल्म दिला, वय विनाशी जल्म. एंड्रू एक दीस वेतलो आनी अनिशा म्हणटले सासनाचो विशे देडाक लाभय म्हणून. विनाशी जल्म. तुजो बापाय गेला, आजो गेला, तूंय वेतले, वो खंयचो जल्म? आनी एक अविनाशी जल्म आसा खंय. वो कोण दिता? तुजो बापाय दिना, सर्गीचो बापाय दिता सोम्या जेजू क्रिस्ता मुखांतर. वो खंयचो जल्म? अविनाशी जल्म. सासनाक बळचें उतार दिता ते तुमी आतां आयकून आसात. आका मरण ना. देखून मोगाळ भावा भयणानो, काल भाव पिटर आनी ताजी पतीन आमच्या घरा आयिल्ली. सांजेर एक 4 वर्सां म्हज्या लागीं उलोवंक. उलयता उलयतना म्हाका हांव म्हळ्यार अजाप पावलो. खंयच्या एका रितीन कितल्या गडेन वचून आमाल पियोण्याक सांपडोवन त्या ताज्या पत्नीन ताज्या भावानी कुटुंबांनी मेळून ट्राय केलां. खंय गेल्यार तो भाव बरो जायना. निमाणे हांगा वस्ती रितीर करन लगभग आतां 1 वर्स जावंक आयलें. त्या भावाक अशी सुडका दिला. ती पतीन अशी अर्गां दिलें तिणें सोम्याक. कोणाच्यानी जायनातलें काम म्हज्या सोम्याच्या उतरान केलें म्हणलें तिणें. आनी ताज्या दोगी पुतांनी सांगलां खंय मम्मी डॅडीचें काम बिजनेस कांय पळय नाका, खळा नासतना ताका रेतीर कापोवन व्हर म्हणून. काम चुकल्यार होडना, बिजनेस चुकल्यार होडना, ताका रेतीर मात्र चुकय नाका म्हणला. खंय कसो वो जल्म मेळ्ळो? विनाशी जल्म. आमाल पिवणे पिवन तो मातयेक वेता आसलो, पूण आतां मेळ्ळा तो अविनाशी जल्म. मोगाळ भावा भयणीनो, सासनाक बळचें उतार तुका आनी म्हाका दिता. पवित्रत्म्या दिवचें खाण हें अंतस्करणाक दिवची घटाय ही देवाच्या उतरान. ही संवसारी खाणांत आमकां मेळटा गी. पूण कितें करचें गी म्हळ्यार थोडीं जाणां बेजार पावा नाकात तुमी. म्हाका इल्ली सत उलोवची संवय आसा. वर्साचे निमाणे कितें आसता सांगून वेता. वय बाकी दवरूचें नाका.
सकाळी पदजिरीन आमकां सांगला पोरणे आदले परस सोडया सांडया एक नवें जिवीत सोम्या ते आमी सस्नाक बालचें जीव म्हणून तुमकां नाका गी वय कितें गी म्हणल्यार आजकाल थोडीं भाव भयणी सभेंत ह्या इगर्जेंत अशीं आसात ह्या सस्नाक बाळच्या उतरांचेर तांचे कान नात सभेंत कितले पॉलिटिक्स आसात पुरो तांकां खबर आसा पाद्र्याप कितें करता ब्रदर खंय वेतात सेवेंत असलें कितें करतात ऑफिसांत असलें कितें करतात ही सगळी खबर तांकां आसा पूण सस्नाक बाळचे उतार मात्र खानात आतां तुमी म्हाका सांगा सभेंतले पॉलिटिक्स तुका म्हाका कळीत आसा जे गे ह्या सोम्यांचे सस्नाक बाळचे उतार कळीत आसा जी थोडे म्हजे भयण्यो भोव मोगाच्यो बेजार पावनाकात मोगाच्यो भयण्यो ह्या भयण्याक भयण्योंचो दुस्मान दुसरी न्ही आतां कोणी एकले चिंत्या लांब केस सोडून आयले म्हण चिंत्या हॉला भितर पळयलें अळे आयलां पळयते दादल्या मनीस न्ही आयलां पळयता येस पळयता जो आनी एकलें चिंता कोणी म्हणी इल्लें वांटाक इल्लें पुसून घेवन आयला म्हण चिंता वांटां पळय तेजी खंय पडून आपटाल्ल्या बरी आसा वांटां रगत इल्ल्या बरी आसा रिती घेता कितें आनी चिंता कोणें चुडीदार घाला पूण शाल घालूं ना म्हण चिंता स्त्रियोच पळय तें गोड्या बरी आयलां पळय भितर आतां तुमी मदर तेरेसा बरी पुरा कोट्टू घालून बसून असलीं उतरां उलयल्यार कांय फायदो आसा पुरा तुमी फुल्ल शाल कामरिला कोणा बरें देखून हांवें परच्या शिकवणे दी सांगलें एक उतार सोम्या जेजू क्रिस्तान जीवन जाल्ली खबर पयली कोणाक दिल्ली कित्याक पयली तिका दिल्ली खंयची खबर फास्ट वसा जाल्यार कोणाक दिवची हे 11 जाण शीस आसले तांकां दिल्यार बेता की तितल्या वगी जेरुजालेमांतूच भायर वचनासली आळशी खंयचे आतां चिंता शिमा पेद्रूक वचून सांगलें म्हण चिंता अळे रे सोमी जीवन जालो खंय वय गी तातूंत व्हडले घाले आसा मरच्या पयलें सांगलें ताणें सांगूनच मेला तो तूं वच हांव न्हिदता म्हणटा आसलो आमचे दादले इतले सादेपळ म्हळ्यार रीण दिल्या पयशेच विचारिनात आमच्या मदेंच एक भाव आसा ताका ताज्या बिजनेसांत लाखांनी रीण येवंक आसा हांवें पळय ताका सांगलें बाबा तुज्या कामाचे पयशे घामाचे पयशे रीण कित्याक तूं विचारिनाय म्हणटा आसो न्ही ब्रदर आसल्या वेळार दितेले आतां तुमी सांगा आका सोम्यान जिवन जाल्ली खबर सांगल्यार वो सांगात गी वचून रीण दिल्ले विचारिनातलो मनीस पळय सगळ्या संवसाराक खबर गेली ती मोरयेची धांव पळयला तुमी पट्टा दोग खबर आहा रे 2 जाणां लेगी गेली 5 जाणां लेगी 11 जाणां लेगी गेली सगळ्या संवसारांत घडये भितर सोमी जीवन जाला देखून हांवें म्हणचें ईमेल कितलेंय फास्ट वचोन दी पूण फिमेला तितले नव्या वर्सा परस सोडया भयण्यानो आमी म्हज्या मोगाळ भयण्यानो हे परस नव्या वर्सा कितें करया आमी परस सोडया नितीन भक्तीन आनी सतान त्या सोम्याक आमी कितें जावया साक्ष जावया आमी भावान ते विचार कांतर म्हाका येना ताका बरें येता संतोष म्हजो वर्त सोमिया तुजे घरा पण कोणाची खबर उलयल्या वरवीं संतोष आसा आमकां ताज्या घरांत रिकोन तें उतर खानांत पडल्या वरवीं तुका आनी म्हाका संतोष आसा मोगाळ बाबा भयण्यानो पळया आतां आमी एक पळय तुमकां सांगता न्ही गे पाद्र्याप केदाळारी सांगता त्या सा पावलू की लज ना पाद्र्यापाकी लज ना सोम्या सांगता तुमी सदांच त्याने बरयलां पावलून म्हाका कांय लज म्हाका कांय बेन दिसना परत्या सांगता आतां आमी तुमी चिंता जावंक पूण आमी हांगा सोम्या सांगता संतोष बाबा म्हणटा तुमी कितें चिंतात हांव हांगा मरणाक मात्ती घालून येयला म्हाका हांगा पिडा आसा बसोंक जायना पल्स आसा बसोंक जायना काय फाटल्यान अशें पुरो आसतना तुमकां संतोष आसा गी पळया ना खंय एकली पळया 2 रितीचे कश्ट आसात मनशाक कितल्या रितीचे 2 रितीचे दाखल्या खातीर दावीद रायाक हांव धरता दावीद रायाक सावलूतावन कितें कश्ट मेळिल्ले पळया ते देवातावन आयिल्ले पूण ताणें वेबिचार करना आयिल्ले कश्ट देवातावन न्हय ताजे खुद्द आयिल्ले समजता मग थोडे कश्ट आमकां देवातावन येतात आनी थोडे कश्ट आमच्या खुद्द चुकी वरवीं येतात सावलूतावन आयिल्ले कश्ट ताका देवातावन ताची परीक्षा करचे खातीर आसले पूण वेबिचारा वरवीं आयिल्ले कश्ट देवातावन न्हय ताज्या खुद्दातावन आतां तुमकां सांगता देवातावन आयिल्ल्या कश्ट आसल्यार तुमकां संतोष आसा पूण तुमी खुद्द कितें केलां ते कश्ट तुमकां दोसतात जाल्यार तुमकां संतोष येना ना
आणि आता अवकाश असा ससनाक बळचे उतार घेया नम्रतेन घेया विश्वास दवरा परत स्वामी संतोष आशा करतलो मुकल्या दिसांनी आमेन. आता पाटी वच बाय 17 बोलवास अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळसांनी क्रिस्त बेडार करूं. कोणा वरवीं ओडोली फादर जेरीन सांगलें भावार्थ म्हळ्यार पवित्र आत्म्याचें एक देणें म्हणून. कोणाचें देणें? पवित्र आत्म्याचें देणें. भावार्थ नासतना तुका आनी म्हाका पवित्र आत्मा येना, पवित्र आत्मा नासतना तुका आनी म्हाका भावार्थी जायते बरें तुमी आयकलां. उतार आयकल्ल्या वरवीं संदेश आयकल्ल्या वरवीं भावार्थ उत्पन्न जाता. कोणाक आयकल्ल्या वरवीं? आनी भावार्थ कसो आसा जी तुजो आनी म्हजो? मुखार भावा भयण्यानो तुम्ही बायबलांत बरो दाखलो आसा न्ही की पळया जेजू क्रिस्तान एक एक पटी बापा लागीं मागून गूण केला, एक एक पटी भावार्थानूच गूण केला. तुम्ही पळयलां की एक एक पटी ताणें बापा लागीं मागला, एक एक पटी मागा नासतनाच ताच्याच भावार्थान वस ह्या जगाक दाखय, वस सिलोआम ताळ्यान बूड, वस वय की न्ही. पळया भावार्थ कसो गी म्हणल्यार नजरेंत जेजून कांयच जपा करूंक ना खंय. कित्याक? त्या लोकांक जेजूचेर भावार्थ मनशा रुपान ताका पळयतली वय मू वो मरयेचो पूत ताजी भाव ताजी भयण देवाक आमी मनशा रुपार केन्नाय पळयता. पळया आमकां भावार्थ तुमी आतां संवसार कितें करते आसा तणांत शेणांत बाळकाक न्हिदोन आसात वय मू तांकां भावार्थ उपजाना. काल एक बरी मॅसेज म्हाका कोणें धाडला. ती म्हणटा दळे कुसवार तेल आनी काले वडयो आनी नेरयो म्हणून बसा नाकात जेजू क्रिस्त बाळोक जावन येना तो महिमेवंत जावन येतलो म्हणून. कितें जावन येतलो? आमी सकला पळोवचें न्ही, आमी खंय पळयची वयर थावन देंवन येतल्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची वाट पळोवन रावल्ली म्हणटा देवाचें उतार तुका आनी म्हाका. सकला पळयतले न्हय. देखून भावार्थ कानान गान स्त्रियेचो भावार्थ तुमी आयका लागी. कसलो तिचो भावार्थ? जेजू आनी ताजे शीस सुवार्ता परगट करतना एक स्त्री येता. खंयची? कानानगार स्त्री म्हणला. आनी कितें म्हणटा? सोम्या म्हज्या तुवें देंवचार लागला दया कर न तिचो देंवचार सुटय म्हणटा. जेजू कितें जाप दिता? घरच्या भुरग्यांचो उंडो काडन सुण्याक घालचें बरें न्हय म्हणटा. न्हिजय की जेजून तिका कितें म्हणलें? सुणें म्हणलें वय मू. तूं म्हाका सुणें म्हणटाय म्हण ती रागार गेली की कितें जाप दिली? धनिया मेजार तावन सकला पडलेले उंडे सुणी खावन धदोशी जातात न्ही गे म्हटलें. असली जाप दिली देखून जेजून कितें म्हणलें? वस तुजी तूं. कसो भावार्थ तेणें उसारलो? कितें म्हटलें तुमकां समजलें की? ती म्हणटा सुणें जाल्यार होड ना सोम्या म्हाका तुजेंच सुणें म्हणचीत, तुज्या घरचें सुणें म्हणचीत. तूं म्हजो धनी. तूं मेजार बसून जेवताना इलेलेशे कुडके पडटात ते खावन हांव धदोशी जाता म्हणटाना ह्या जेजूक धनी म्हणटाना तिका सुडका मोगाळ भावा भयण्यानो. वय तुजें सुणें म्हूण म्हाका चिंत म्हणटाना तिका सुडका. कित्याक म्हळ्यार जेजू क्रिस्त आयिल्लो इस्रायल परजे खातीर मात्र न्हय अन्य जातीची भावार्थ दवरल्यार ती बचाव जातात म्हणचे त्या कानानगार स्त्रिये मुखांतर तुका आनी म्हाका जेजू उजवाडाक हाडटा. सगळ्या संवसाराच्या लोकांक बचाव करचें जिवीत सोम्या लागीं आसा मोगाळ भावा भयण्यानो. आमकां इतल्या लोकांक न्हय. कोणी ताजेर भावार्थ दवरता जाल्यार. पूण ओडोली फादर जेरीन आयच्या शिकवणें सांगलां तुमी हट्टी मनाचे न्हू म्हणलें आमकां. कितें म्हटलें? पळया धाकल्या खातीर तुमकां कोणी सुणें म्हणलां गे आमी येद्दोळोरेक सांगा न्ही. अग्ग्याच्या पिलानो म्हणलां गी, हत्त कापाट्यानो म्हणलां गी, तुमी कुसल्या मेल्ल्या फोंड्या बरी म्हूण सांगलां गी, तुमी पाता करना आयल्यार तुमकां दांत्याचो फांतर बांदून दर्या कोडीची म्हूण आमी सांगलां गी जाल्यार तुमी आमचेर राग केला. भावार्था खातीर पूर आयकलां ह्या लोकांनी, सगळें आयकलां ह्या लोकांनी. कपाट्यानो म्हणलें, आग्गेवाच्या पिलावानो म्हणलें, कुसल्या फोंडा म्हणलें, दांत्याचो फातर गोमट्या बांदून उडयता म्हणलें, हट्टी मनाचो म्हणलें जाल्यार लोक सोम्याक आयकूंक येतलो. जाल्यार रानांत जुवांव लागीं लोक हरियारीने रानांत वेतलो. आतां तुमकां देवाची भुरगीं म्हणल्यार तुमी येनात. भावार्थाची गरज कोणाक आसा पळया, जिवीत कोणाक बाचाव जायचे पळया, ती येतात मोगाळ भावा भयण्यानो. तुमकां बेजार आसा गी? हाज्या पयल्या सांगलां हांवें तुमी थोडीं हांगा अशीं आसात फादर जेरीन 2 नंगल मारल्यार तुमी परतून येतात म्हणून. कित्याक जिवीत जाय की नाका? जाय. आनी तें भावार्था विणें ना. मागीर पाटया रोमन चॅप्टर 1:17 आयका.
रोमांगारांक बरयलें 15:1-17 वळ वाच. आज तुका नेमका बचाव करता खाण जेवण न्ही, संसार न्ही, दुडू ग्रेस्काय न्ही, भांगार न्ही, कितें बचाव करता? कित्याक सुरू थावन अखेर पर्यंत भावार्था मारिफात देवाची नीत मनशाक कशी लाभता ते हे सुवार्ते वरवीं उगडापे केला. जशें पवित्र पुस्तकी बरोवन आसा, नितीवंत मनीस भावार्था मारिफात जियोंक पावतलो. हांगा आनीश आसा, ताकाच हांवें सांगलां, तूं आतां डॉक्टर जावंक गेलें म्हणून डॉक्टर जाल्यार तुका बचावी ना. बचावी खंय आसा? ताका हांवें बरें एक उतार सांगलां. सोमी जेजू क्रिस्त तुजो बापाय जाता जाल्यार मात्र हांव तुजो बापाय. सोमी तुजो बापाय न्ही जाल्यार हांवूय तुजो बापाय न्ही म्हणलां ताका हांवें. आतां तेज्या मुखार सांगता तुमच्या मुखार. संवसारांतली खंयची पदवी ग्रेस्काय शिकप तुका म्हाका बचाव करिना. भावार्था वरवीं तूं आनी हांव देवाक मानवता आनी हें देणें जावन आसा पवित्र आत्म्यान तुका आनी म्हाका दिवचें. सोम्याच्या संदेशाक खाण दिवन साक्ष दिवन तूं विश्वासी रावतना मात्र हें मेळटा. आतां तुमकां विचारता तुमचो हिरो कोण म्हणल्यार कितें म्हणटा तुमी? थट वगैरे जेजू. आज मात्र की पवित्र बायबलांतले हिरो कोण सांगा पळय. बायबलांत संवसारांतले हिरो शाहरुख खान, आमिर खान आनी कोण अमजद खान आनी कोण मस्त खान आसात वय मो. हे पुरा खान आसात. क्रिकेटरांतले मस्त न्ही गे, मस्त हिरो आसात. कोरोना वेळार कोणी आयिल्ले गी? हां, हे संवसारांतले हिरो कोरोना वेळार कोणी एक पॅकेट पार्सल घेवन आयिल्ले गी आमकां? कोण न्ही येवनात. बायबलांतले हिरो कोण? अब्राहम, इजाक, जाकोब, दावीद, जोब, जेजू. हे पुरा कोण? जेजू मेन हिरो, ताका सोडा कुश दुसरे. जेजू पवित्र पुस्तकाचोच हिरो, पुरा सर्गाचोच हिरो. पूण अब्राहम, इजाक, जाकोब हे पूर आमचे हिरो जायचे न्ही. सचिन तेंडुलकर या कोहली या आनी कोण बैली हां ते नाही. हे कोणी येवनात आमकां. कश्ट पिडा आयिल्ल्या वेळार कोणी येयनात. पळया, नित्यवंत मनीस भावार्था वरवीं जियेता वय मो. आतां हें उलटा वाचा. भावार्थ ना जाल्यार एकलो मनीस मरता मोगाळ भावा भयण्यान. नित्यवंत मनीस भावार्था वरवीं जियेता. भावार्थ नासलेल्या वरवीं एक मनीस मरणी पावता म्हूण तुका म्हाका समजायचे. बायबल सीदाय वाचीजे, रिवर्सी वाचीजे, सारकें सतुगडापें जाता. हर एका सवालाक बायबलान थंयच जाप आसा की दुसऱ्या कडेन ना. ते खाली करेक्ट वाचल्यार से आमी. आतां पाटी वच बाय. अशें भावार्था वरवीं तुमच्या काळसांनी क्रिस्त बेडार करूं. क्रिस्ताच्या मोगाची रुंदाय आनी लांबाय, उबाराय आनी गुंडाय, केदी वर्ती म्हूण आटापुंची सकत सर्व देवाच्या लोकां सांगाता तुमकां लाभच्याक मोगांत तुमचे जिणयेची पाळा रोंबूं. उडली फादर जेरीन सांगले संसारी मो काल एक दिसाचो काबार जालो. आज कोणी कुसवार हाडतात गी? कोणी हाडिना. जालो तो नाटक काबार जालो काल. क्रिस्ताचो मोग तसो न्ही एक दिसाक गी, तो सदांकाल संसार आसा पर्यंत. पळया, कोणी संसाराक तुमी वचून मोग म्हळ्यार कितें म्हण विचारा. एक लावूक आनी एक तीर मारून दितात तुमकां वय की न्ही. अशें एक लावू करतात, मागीर कितें मदें एक आतां बरें अशें करतात. बाबा म्हाका तें येयना करूं सारकें. कोणाक वता आसली करा पळय कशें करता तो न्ही. तो मदें एक तीर घालचो तो मोग न्ही. जीव दिल्लो मोग, जिवीत दिल्लो मोग, सुडकेचो मोग. खावणे दान कुर्सा पर्यंत मोगाळ भावा भयणी तुका म्हाका आपोवन व्हेल्लो, सांगात दिल्लो, सुडका दिल्लो, जैत दिल्लो. या मोगाक आशेन रावा म्हणटा. उडोली फादर जेरीन सांगलें, यो मोग करतना मात्र देवाचो पवित्रत्म तुजे तें मोजे तें रावता, ना जाल्यार पवित्रत्म सोडवेता. कीर्तन 50 वळ 11 वास. उडोली तुमी आयकलां, परत आमी आयकूया. साम 51:11 वास. तुझे मुखलो काडून म्हाका भायर घाली नाका, तुजो पवित्र आत्मो म्हजे कडचो काडी नाका. उडोली फादर जेरीन सांगलें, ग्रेस्काय जाय घे, बिजनेस जाय घे, सगळें जाय घे, पूण कितें काडी नाका. आनी फादर जेरीन सांगलें, सगळ्या वर्सां मुखल्या तुमी कितेंय मागतात जाल्यार मोगाळ भावा भयणीनो कितें मागा? पवित्रत्व मागा. आनी कोणा तें आसा पळया तो खाडी नाका म्हणून मागा. कित्याक बायबलांत बरयलां न्ही गे पावलून, थोडे आपल्या साली वरवीं क्रिस्ताचे, जिबे वरवीं सेवक, साली वरवीं क्रिस्ताचे दुस्मान म्हणलां. कित्याक म्हळ्यार तांच्या सालींत पवित्रत्व ना. आनी दावीदराय म्हणटा, काडी नाका. पळया काडल्यार तुका मरणच. पवित्रत्व काडलो म्हळ्यार मरणच. आमकां दुसरें कांय बचाव करूंक शकना.
आज तुम्ही हांगा उतार आयकोंक आयल्यात कित्याक तो पवित्र आत्मा तुमचे तें आसा देखून तुमकां आपोवन हाडला वय मू काडल्यार तुमी येनात संवसारान जायतो लोक आसा काडला तांकां अंतस्करणाची जडती कितें अंतस्करण नितळ कशें सांबाळचें तांकां कळीत आसा की ना पवित्र आत्मा काडलो जाल्यार मागणें ना मीस ना रजार ना रेतीर ना कांय ना मागीर भिरांत ना आनी तुका आनी आमकां ह्या मनजातिका मागीर फरक आसा की कांय ना पवित्र आत्मा काडल्यार मनजातिका आनी तुका आनी म्हाका कांय फरक ना सेम आमी आज पवित्र आत्मा आसल्या वरवीं आमी देवाची भुरगीं आनी देव आमकां कोण कितें म्हण आमकां कळीत आसा भिरांत आसा वय मू देखून दावीद राय म्हणटा सगळें घे सगळें काड आनी व्हडली पाद्र्याबान सांगला बापातान भायर सरता तो सात्वीक आत्मो म्हज्या बापान भासयलेलें तें देणें हांव तुमचेर पाठयतलो पूण सर्गीत दानवची सकत तुमकां मेळा जी म्हण खंयची सकत भायर सरानाकात म्हणटा शहरांतले मागोन रावा म्हणटा आपणाया म्हणटा सक्तेन भरा म्हणटा देव आनी मागताना देव म्हणटा म्हज्या बळादीक वतनान तुका भरतलो म्हण सांगा ना की देव भरपूर वतलो म्हणटा देव आत्मो देखून आज आमी हें मोगाळ भावापडी न्हू बाकी कितें संवसार आसा वचून दी कांय व्हडना पूण हें देवा तुजें देणें खाडी नाका तुजो मोग करूंक तुजो पाटलाव करूंक तुका महिमा दिवंक तुका आशेवंक निंगी पळया पाद्र्याबानी व्हडलो उल्लेख केलो स्टेपना तें पळयत मारसलो वय मू ताका पत्रांनी मारतात वय मू मारतना ताका पातोर दिसतात गी पळया न्ही एक पवित्र आत्म्यान भरलो मनीस पळया संवसाराचें कितेंच ताका बादा करूंक शकना मोगाळ भावा भयण्यानो ताका पत्रांनी मारतना ताका सर्ग दिसता बाप दिसता पूत दिसता पाद्र्याबानी सांगलें न्ही की बापाचो पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट पळया बाप पूत आनी खुद्द पवित्र आत्मो कशें तांचें सहमिलन पळया आनी वो आत्मो खाडी नाका म्हणून दावीद राय कितें म्हळ्यार एक पोटी दाणे सूक कर पाता कर न्ही ताका कळीत आसा की ना न्ही पळया दावीद राय अशें तुमकां सांगचें जाल्यार एक ताजो टायम असो आसलो पांयांक वांडो नासतना तो भोंवतालो वय मू बकरांच्या फाटल्यान दावीद रायन कितें सरेस्परा देवान ताका कितें केलें इज्रायलाचो राय केलो शेणांत आसलो म्हूण शेणांत लोकांक खंय दवरिलो रावळेरान दवरिलो उपरांत ताणें एक पाताक केलें वय मू पाताक करतना परत्यान वांडो नासतना तो रानांत भोंवलो तुमी वचलांगी शिमेय नांवाचो एकलो शिराप घालता ताका मोगाळ भावा भयण्यानो जेन्ना वांडो नासलो एक राय केलें आनी एक पाताक केलें परत्यान रानांत वांडो नासतना तो भोंवनासलो जाणात गी तुमी एक पाताक एक चूक मनशाक खंय तावन खंय हाडटा पळया आज आमी इतलें आदार आमकां कळीत जाता गी हें पुरा एकच एक सूख सिंहासनांतल्यान परत्यान पांयांक वणोन आसतना जो चलोवन येता शिमेव नांवाचो एकलो ताका शिराप घालता आनी शिराप घालतना ताजे खुशी सांगाताचे म्हणटात न्ही ह्या कात्ता लागाड काडटा म्हणटा नाका देवान ताका फावो केला घालूंक तो घालून दी म्हणटा कित्याक पवित्र आत्मो ना झुजोंक गेल्यार काडटा ताका तुका आनी म्हाका राखचें कोणें आमच्या बोळान गी तलवारीन गी दाविदान खुद्द बरयलां तलवार म्हाका जैत दिना सरेस्पर म्हाका जैत दिता म्हणून ताका कळीत आसलें पवित्र आत्मा ना जाल्यार त्या शिमये लागीं एकल्या लागीं झुजोंक जायना म्हण ताका कळीत आसलें पूण पवित्र आत्मा आसतना कसो दिसतलो तो एकच एक सलवणी ताका आसली गी खंयच्या झुजांत तो सोडा खाली सैन्य धाडल्यार दाविद्राच्या नांवाक भिवन सैन्य फाटी धांवतले ओ ताजे मनीस म्हूण कित्याक देवाचो आत्मो ते खरयतलो मोगाळ भावा भयण्यानो देखून आज स्टेपना विशयान तुमी आयकलां देवाच्या आत्म्यान आनी बोळान भरतना खंयचेय सिनागोगाचे अधिकारी मुखेली पदवेदार ताजे मुखार रावोंक सकोनान ताका जाप दिवंक सकोनान सांपावलून सांगला न्ही गी सरेस्पर आमच्या पक्षेन आसा तर कोण आमचे कोणी रावोंक जायना कित्याक व्हडली फादर जेरी सांगलें पवित्र आत्मा म्हळ्यार बापाचो प्रेरक आत्मो बापच आत्मो देवच आत्मो तोच तुजे ते म्हजे ते राज करता कांय ना पोट्यांती कांय ना इमाजिन ती कांय ना पैनाळांत कांय ना वो संदेश आयकून त्या संदेशाक साक्ष जाताना देवाचो प्रेरक आत्मो तुका आनी म्हाका अधीन घेता मोगाळ भावा भयण्यानो त्या आत्म्याच्या उजवाडांत जियेतना आमी हे संवसार मेल्या काळोखांत आदलोवन पडना मोगाळ भावा भयण्यानो मालगडे धांवन पळय कशें न्ही ते पाद्र्याबानाच्या पयलें सांगलां पयलें स्पिरीट सांता म्हणटले वय मू मागीर पवित्र आत्म्या म्हणटले पवित्र आत्मो आसलो दावीद राय किर्तनाचो बूक अवसर 119 आनी 4 वाच बे साम 119 वर्स 44 ऐका कितें म्हणटा तुझे धर्मशास्त्र हांव निरंतर पाळटलो ससनाच्या ससनाक कितें म्हणटा तो
पवित्रत्व आसतना पळया ताका देवाचे उतर आयकोनचें मात न्ही ते फळची उर्बा पळया मोगळ भावा भयण्यानो. कशें स्टेपनान साक्ष दिली आज वय मो अब्रामातावन जेजू क्रिस्ता प्रमाणे पर्यंत पुरा स्वर्थ तांकां कळीत करेली वय मो. ताजे ते कोण आसलो स्टेपना ते पवित्रत्व आसतना मात्र देवाचे उतर आमी आयकता पळता त्या उतरा प्रमाणे आमी जियेता. त्या पवित्रत्म्याक आमी दुखयना. सांपावलून सांगला न्ही की देवाच्या पवित्रत्म्याचें मन तुमी दुखोवचें न्ही म्हणटा. पळया ताचो पवित्रत्व ताका कितें करता पळया दाविद्रायाक. तो पळता तो आयकता देवाच्या वाटेन चलता पूण चलनातल्यान पळयतना ताका कितें जाता पळया. साम 119 वर्स 136 आयका. दुखांच्यो झरी म्हज्या दोळ्यांतल्यो वळटात. दुखांच्यो झरी म्हज्या दोळ्यांत वळटात. कित्याक लोक तुझे धर्मशास्त्र पाळिना. पळया मोगाळ भावा भयण्यानो ताजोच एक पूत मेलो ताच्या दोळ्यान दूख येवना. ताणें खुद्द ताच्या सेवकांक कितें सांगलें की म्हळ्यार तो आतां मरण पावलो हांवें रडोवन कितें फायदो. हांव आसले लेगीत तो येवंक जायना पूण तो आसले लेगीत हांवें वचोंक जाता. पूत मेल्यार तो रडोना पूण कोणी देवाचें उतर आयकून पाळी नासलेले पळया त्या दाळ ताका कितें जातलें. मोगळ बाबा भयण्यानो बेजार करिनाकात. बाबा विजयानी सकाळी तो उल्लेख केलो न्ही गी विजयानी उल्लेख केलो. पळया आमी थोड्यांक पळयता देवाचे उतर आयकतात सगळें करतात पूण तांणी पाळी नासलेल्या वेळार कठीण थोड्यांक पळयतना दूख भोगता की बघना तुमकां. पळया थोड्या मनशांक अळे हांगा आयिल्लो देवाचे उतर आयकला वस्ती रितीर केला सगळें केल्या उपरांत सोम्या कित्याक तांकां की तुजी वळख जायना कित्याक तुमची भिरांत उपजना तुमकां थोड्या फावटी चिंतूना गी चिंता. फाटल्या दिसांनी एका भुरग्या खातीर हांव खळनासतना मागोवन आसलो. सोम्या त्या पिड्यांतली त्या भुरग्याक सुटका दी त्या जैत दी सोम्या म्हणून. मागीर आमी एका लग्नाच्या माटवांत हिंदी फिल्माचें सॉंग घालून ताणें नाचतना पळयलें. म्हाका इतलें मोतीक दुखलें सोम्या कित्याक अशें जाता. म्हजो इतलो वेळ सोम्या हांव मागोवन आसलो त्या भुरग्या खातीर म्हाका सोम्या कित्याक हें पळोवंक दिलें घेवन म्हाका भोगलें. मागीर दाविद्रायाक जाल्लो तोच अनुभव म्हाकाय जाता. धर्मशास्त्र आयकून देवाचें तर आयकून त्या पवित्रत्म्याक खाल जायनातल्या वेळार काळजान दुखतात मोगाळ भाव दुकानांत गी दुखतात. हाज्या पयलीं फादर जेरीन तो उल्लेख केला 7 जाणां जाले उपरांत खऱ्या देवाची वळख जाल्या उपरांत परत्यान आमी वचून त्याच नालिस्क्यांत कशें पडटा गी म्हणून. आनी तसल्यांक पळयतना कितें जाता आमकां दाविद्रायाक तो अनुभव जाता दूख जाता ताका. देवाचें उतरच म्हणटा एफेसियन्स 4:30 आयका कितें म्हणटा ताचें मन दुखयनाकात म्हणटा. देवाच्या पवित्र आत्म्याचे मन तुम्ही दुखयनाका. पळया सोम्याची खुशी करतना तो खुशी जाता आनी जेन्ना तुमी सोम्याच्या खुशेक विरोध येता आमी कोणाक दुखता. आमी कितें चिंता बायलेक दुखता गोवाक दुखता ह्या मनशांक दुखता म्हणून आमी चिंता ना कोणाकय दुखाना. निजाय की आमचे भितर असल्या आत्म्याक आमी दुखयता. आनी सकाळी पद जेरीन तुमकां खाण दिला देवाच्या पवित्र आत्म्याक दुखयतना आमी देवाचे विरोधी जाता म्हणजे इश्ट जाता. आमी विरोधी जाता. कशें आमकां देवातान बरेपण येत मोगाळ भावा भयण्यानो. कशें आमच्या कुटुंबांत शांती समाधान संतोष येत. जेन्ना आमी देवा विरोध वेता पवित्रत्व भितर आमकां दोळ्यांक दिसना ताका दुखता दुखयनाकात. कित्याक दुखोवनचो कित्याक आमकां सुटका दिवंक आसा त्या दिसा तुमी आपणाची मन कळीत जावचे खातीर त्या आत्म्या वरवीं देवान तुमचे वयर मोर मारल्या. एक दिसा ही वो भाव म्हजो ही भयण म्हजी हे भुरगे म्हजे म्हणून कोणेय सांगची गरज ना. कोण साक्ष दितलो. जेबेदावांची आवय आसली वय मो जुवाव आनी जाकोबाची सोम्याली वचून भीक मागतली. सोम्या एकल्याक तुज्या दाव्याक एकल्याक तुज्या उजव्याक बसय म्हणून वय मो तशें आमी वचून भीक मागची गरज आसा की सोम्याची खुशी कर सोमी खुद दुखलून तुका व्हरतलो. आमी कोणा लागीं भीक मागची गरज ना. पवित्रत्म्याक खुशी करतो आत्मा तुका खुशी करतलो बापाच्या राजा कोण पावयतलो. देखून मोगाळ भावा भयणीनो त्या दाविद्राया बरी पवित्रत्म्याक आमी आशोवया. बापाचो प्रेरक आत्मा तुका म्हाका चलोवन दी मुखल्या सर्व दिसांनी हे आशिर्वाद ही बेसावां आमकां हर एकल्यांचेर आसोवन दी म्हणून आमी मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्रत्म्याचे नांवी आमेन.